देवांचो बाप तूं म्हजो बाप, देवांचो बाप तूं म्हजी भयण, जेजू आमचो बाप आनी आमी जेजू वस्तोनी आमी सगळीं देवा उदर आयकोता तेन्ना आमी जेजू वस्तोनी देवा उदर आयकोता तेन्ना आमी जेजू वस्तोनी देवांचो बाप तूं म्हजो बाप, देवांचो बाप तूं म्हजी भयण, जेजू आमचो बाप आनी आमी जेजू वस्तोनी आमी सगळीं ताच्या नांवान प्रार्थीता तेन्ना आमी जेजू वस्तोनी ताच्या नांवान प्रार्थीता तेन्ना आमी जेजू वस्तोनी देवांचो बाप तूं म्हजो बाप आमी सगळीं एकामेकाक बक्षिता तेन्ना आमी जेजू वस्तोनी एकामेकाक बक्षिता तेन्ना आमी जेजू वस्तोनी देवांचो बाप तूं म्हजो बाप, देवांचो बाप तूं म्हजी भयण, जेजू आमचो बाप आनी आमी जेजू वस्तोनी आमी सगळीं तुमकां सगळ्यांक देव बरो दिसत्यो. तुमकांय देव बरो दिसत्यो. आयज फेस्त आयज आवाज येवंक जाय. तुमकां सगळ्यांक देव बरो दिसत्यो. तुमकांय देव बरो दिसत्यो. प्रतीक्षा भाव भयणीनो, आयज आमचे मदें हाजीर आसलेल्या सगळ्या पाद्ऱ्यांक येवकार आसतना खरेंच भशेन तुमकां हांव येवकार दितां. आयज आमचे मदें हें मीस वेटोवंक हाजीर आसा. ह्या गांवान रावन गेलेलो, ह्या गांवान वावरून गेलेलो आनी तुमच्या सगळ्या ओळखीचो फादर एंड्रू डेमेलो, आमच्या डायसिसचो विकर जनरल. फादर, तुमकां आमचो माये मोगाचो येवकार आनी ह्या दाखयल्याशा थोऱ्यांतल्यान आमचो मोग तुजे तांय दाखोवंक आमी तुमकां हो थोरो दिवन येवकार दिता. तो तुमी स्विकारचो. तेच भशेन आमचो येवकार फादर आग्नेल फेर्नांडीस कपच्योन संस्थेचो गांवान हरमलचो, जो वावुरता सिकेरी सेंट लॉरेन्साच्या इगोचीन, जो आमचे मदें काल आनी आयजूय आसा. खरेंच भाशेन आयज देवाचें उतर आमचे खातीर तो परगडटलो. ताकाय आमी फुलाचो तोरो दिवन येवकार दिवया. असो येवकार हांव लायणीन वता. हांगासन आमच्या मदें येवन गेला फादर सुरेश आल्फान्सो, तुमकांय आमचो माये मोगाचो येवकार. ताचे उपरांत आमचे मदें आसा मिलाग्रीस इगर्जेचो रेक्टर फादर मिलेट डिसोजा, तुमकांय आमचो येवकार. तसोच फादर विलियम साल्डाना, जो मिलाग्रीस इगर्जेन वावुरता, ताकाय आमचो येवकार. आमचो येवकार आमच्या नॉर्थ झोन सडीन फादर फ्रांसीस, जो हांगा वावरून गेला. फादर, तुमकां आमचो येवकार. तशेंच हे वाटेन आसात फादर फ्रँकलीन, तुमचे ओळखीचो आनी हांगा तो वावरून गेला. फादर, तुमकां माये मोगाचो येवकार. आमचे मदें आसा फादर साल्वादर फेर्नांडीस, तोय म्हणटा हांगा आसलेलो आदी. तुमच्या नांवान ताका हांव येवकार दिता. तसोच फादर कॅजिटन 2-3 दीस आमचे मदें आसा आनी आयज आमच्या वेस्ताची ओरबा वाडोवंक आयला देखून ताकाय आमचे दिनवास. आमचो येवकार फादर आलेक्स डिमेलो, आमचे डिनरीचो डीन. फादर, माय मोगाचो येवकार तुमकां.
आनी आमचे मदें हाजीर आसलेले सिस्टरींक जे तुमकां जोण एकल्याक माये मोगास येवकार आयचे हे मीस आमी केरीज भाशेन आमची फिगोजेंतल्या दोरेका कुटमा पासत भेटोवया आनी कुटमान शियेतल्या दोरेका सांद्या पासत भेटोवया आनी बागीवन फ्रांसीस शावेरा शेविनोनेन देवाचो आशिर्वाद देवाची बेसावां आनी कोरपा मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्मेचो एकूट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रितीवन भयणी भावांनो, व्हडे भोगतीन भावार्थान आनी संतोशान भरून आयज बागेन फ्रांसीस शावेराची परब समारंभूक आमी एकठांय जाल्या. आयचे परबेक तयारी करतना आमचे शिराव ह्या वर्साच्या गौवीक विशयाचेर आदारून एक दिसा आमच्या गवळी बापान आपल्या गवळीक चिटीन दिल्लो संदेश नियाळूंक आनी ताणें दिलोली दिशा आपणावंक आमी प्रयत्न केला. ह्याच गवळीक चिटीचेर आदारून आयचे परबेचो विशय विंचून काडला. तुजो खोल अनुभव करून तुजे उर्बेवन गवाय आमकां करूंक आमचे शिराव. जाणें जेजूक अनुभवला ताचें जिवीत आदले भाशेन उरोना, पूण ती आपलें जिवीत नवसरून जेजूक उर्बेन गवाय दितात. हाची गवाय पवित्र पुस्तक आमकां दिता. बागेन फ्रांसीस शावेरान जेजूचो खोल अनुभव घेवन ताचो उर्बेवन गवाय जावंक ते जियेलो. ताचे विनवणेन ताणें घेतलोल्या असल्याच जेजूच्या खोल अनुभवान भरून ताचे उर्बेवन संतोश भरीत आनी काळजीतार गवाय जावंक आमचे शिराव म्हूण जेजू लागीं मागून ह्या पवित्र मिसाच्या समारंभान खतखतान मागुया. मोगाळा जेजू, जायते फावटी आमी तुजे आसने आसतनाय भोगूंक ना आनी आमी ह्या संवसारा फाटल्यान गेल्या. आमी चुकल्या. संवसाराचो मोग करून तुज्या मोगाक आमी वंचीत जाल्या. ह्या वेळार आमी आमचें किरकोळपण वळखून घेता आनी तुजी काकूत मागता. म्हणून हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासत मागीर ती सदांच अकवार मोरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं.
स्वर्गी महिमा देवा आदि शांती ताच्या इष्टात संसारी महिमा देवाकू स्वर्गी महिमा देवा सर्विस देव स्वर्गीच्या राया महिमा देवाकू स्वर्गी महिमा देवा सुरपुत्रिता देवा बाबा महिमा देवाकू स्वर्गी महिमा देवा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिनवासा तुझ्यातून वैभवापासून आम्ही तुका वाखाणता सौम्य जेसू ख्रिस्त बापाच्या एकल्या पुत्रा सौम्य देवा देवा देवाची शेळी तू संसाराची पाप काढता आमची गागुत तू बापाच्या उजव्या पोचलाय आमचे आले ऐकून घे कित्याक महिमा देवाकू स्वर्गी महिमा देवा देवा बाबाची महिमा देवाकू स्वर्गी महिमा देवा जेसू ख्रिस्ता एकलो सुखोवी महिमा देवाकू स्वर्गी महिमा देवा एकलो सु ईश्वर एकलो सु परमेश्वर महिमा देवाकू स्वर्गी महिमा देवा आमेन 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 प्रार्थुया. बापा उदेंतेच्या लोकांक जेजूची वळख दिवं भाग्यवन फ्रांसिस्काक तुवें धाडलोय आनी ताचे वरवीं देसा देसाच्या लोकांक तुजे पवित्र सभेन भितर घेतले. त्याच आमच्या मोगाळ सोडूनदाराची वळख आमच्याय काळाच्या मनशांक दिवचे ताणें आमची काळसां लासूं आनी ताचेर बाबाट दवरतल्या पवित्र सभेच्या भुरग्यांची संख्या वाडटा ती पळोवन तुका आनी आमकां संतोश भोगू. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता जो पवित्र आत्मेच्या एकपणान तुजे बरोबर जियेता आनी राजवट चलयता देवा सासणाच्या सासणा. आमेन. इजायास प्रवाद्याच्या पुस्तकावेले वाचप. तान लागल्या तुमकां उदकाशी येयात सगळी, पयशे नान तुमचे लागीं तरी येयात. गव घेवन खायात, सोरो घेयात, दूद घेयात, पयशा विणे फुकट. जीव पोसूंक उपकारनान तसल्या वस्तूंचेर कित्याक म्हूण तुमचो दुडू मोडटात तुमी. तुमकां दादोशी करिना ताचेर कित्याक म्हूण तुमची जोड ओगडायतात. चतरायेन म्हजें आयकात आनी बऱ्यो बऱ्यो वस्तू तुमी खातल्यात. रसवंत रुचीक जेवण करून तुमी दादोशी जातल्यात. चीत दिवन आयकात. सोदतल्यांक सर्वेस्पोर अजून मेळटा, तर ताका सोदूंक लागात. तो अजून लागीं आसा तर ताका उलो मारात. खोट्या मनशांनी आपली वाट सांडची आनी नसत्या मनशांनी आपली वायट चिंतनां सोडून दिवची. तांणी सर्वेस्पराशी परतून येवचें आनी तो तांची दया करतलो. ताणें आमच्या देवाशी येवचें आनी उदार काळजान तो तांकां बोगशितलो. तर म्हजी चिंतनां
तुमची चिंतना न्हय आनी म्हज्यो वाटो तुमच्यो वाटो न्हय उलयता तो सर्वेस्पर जितलें मळब पृथ्वे परस उंच आसा तितल्यो म्हज्यो वाटो तुमच्या वाटा परस आनी म्हजी चिंतना तुमच्या चिंतनावंत वर्ती देवाचें उतर हें देवाची ओळख कर. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावन आसतलो. सगळ्या संवसारान वचात शुभवर्तमान परगट करात. सगळ्या संवसारान वचात शुभवर्तमान परगट करात. सगळ्या संवसारान वचात शुभवर्तमान परगट करात. सोमेस लोकांनो देवाक वखाणा सोरवोय पोसानू यावेक नावाडा. सगळ्या संवसारान वचात शुभवर्तमान परगट करात. सगळ्या संवसारान वचात शुभवर्तमान परगट करात. उसूल मोगाची ताची थीर खोशी दोयाळ आमचो देव सासणाक विस्वाशी. सगळ्या संवसारान वचात शुभवर्तमान परगट करात. सगळ्या संवसारान वचात शुभवर्तमान परगट करात. हेब्रेवांक बरयलोले चिटी वेले वाचप. पूण येवची आसली त्या देण्याचो परम यादनीक कसो क्रिस्त आयलो आनी ओदीक व्हडत्या आनी ओदीक सोपून तोंबूंतल्यान ताडें प्रवेश केलो. हो तोंबू मनशांनी बांदलोलो न्हय म्हणजे हे रोचणेचो न्हय. तशेंच तो बोकड्याचे वो पाडकुल्यांच्या रोगोत घेवन भितर वचूंक ना पूण आपलेंच रोगोत घेवन ताणें एकेच पावटी गाभाऱ्यांत प्रवेश केलो आनी सासणीक थारोवन आमकां सोडलें. बोकड्याचें आनी पाडकुल्यांचें रोगोत आनी लासलोले पाड्डेचो गोबोर अशुध्द आसलोल्यांचेर शितळावन ती तांचो मेळ काडून तांकां धार्मीक नेमा पोरमणे शुद्ध करतात. अशें जाल्यार क्रिस्ताचें रोगोत कितलें अदीक गुणवंत जावचें ना. ताणें सासणीक आत्म्या वरवीं निश्कळूंक बोळी कशी आपणाकूच देवाक भेटयलो. म्हणटच आमी जिव्या देवाक बोसचे खातीर हें ताचें रोगोत कितलें अदीक आमची अंतस्कणां मोरनादीक कर्तुबांतली शुद्ध करचें ना. आदल्या कोराराच्या काळार केल्ल्या अपराधांतली सुटका दिवंक जेजू मेलो. देवान आपयलोल्यांक बासायल्ले सासणीक दायज मेळचे खातीर तो नव्या कोराराचो मोदेस्त जालो. देवाचें उतर.
देवाचे उपकार. आमी सगळीं शुभ वर्तमान आयकूंक उबी रावया. गायन क्रमांक 103 पान क्रमांक 74 हिम नंबर 103 पेज नंबर 74 आमी चवथो चरण गायतले. Soy espora, soy espora, soy espora, soy espora, soy espora, soy espora, O gordonia amci kaisa tuja pudaci putra. O gordonia amci kaisa tuja pudaci otra. Soy espora, soy espora, soy espora, soy espora, soy espora, soy espora, सर्वेस्वर तुमची सोवे आसू. तुमचे सोवे आसू. लोका परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. Uima tuka soya. त्याच दिसा अशें घडलें. तांचे भितरले दोग जाण जेरुसलेमांतल्यान सुमार 11 किलोमीटर पयस आसलेल्या इमाऊस नांवाच्या ग्रामान वेताले. आनी ह्या सगळ्या घोडितांची गजाल एकामेका लागीं ते करीत आसले. आनी अशें जालें ते एकामेका लागीं उलोवन भासाभास करता आसतना खाशा जेजू लागीं सरून तांचे बाराबर चलोंक लागलो. पूण तांणी ताका वळखना जावंक तांच्या दोळ्यांचेर साय कशी आयली. ताणें तांकां म्हणलें, वाटेर चलतना एकामेका लागीं तुमी करतात त्यो गजाली कसल्यो? ते थांबले. तांचें तोंड चिंतेस आनी दुखेस आसलें. क्लेओफास नांवाच्या तांतल्या एकल्यान जाप दिवन म्हणलें, जेरुसलेमांत ह्या दिसांनी घडलां ताची खबर नासलोलो तूं एकलोच हांगा यात्रेकार कितें? ह्या उतराक ताणें म्हणलें, कितें घडलां? ताणें ताका म्हणलें, नाजरेतकारा जेजू विशीं घडलां तें. देवा आनी आख्खे पोरशे मुखार कोरण्यांनी तसोच उतरांनी पदवेन बोललो प्रवादी तो आसलो. आमच्या मुखेल यादनिकांनी आनी वडलांनी ताचेर मरणाचें फर्माण मारूंक ताका धरून दिलो आनी खुर्सार मारलो. त्रुयजायलाक सोडयतलो तो वच म्हूण आमी रावतल्या. तितलेंच न्हय, ह्यो सगल्यो वस्तू घडल्यार आयज 3रो दीस. त्या भायर आमचे भितरल्या कांय बायलांनी आमकां घाबरायली. उजवाडाचे आदीं ताचे समाधीशी त्यो गेल्यो, पूण ताची कूड तांकां मेळ्ळी ना. तुवें आपणाक देव दितूय दिश्टी पडले आनी तो जीव आसा अशें ते सांगतात म्हूण परत येवन तांणी आमकां खबर दिली. देखून आमचे बरोबरचे कांय जाण समाधीशी गेले आनी बायलांनी सांगलेलें तशें तांकां मेळ्ळें. तो मात दिश्टी पडलो ना. तेन्ना ताणें तांकां म्हणलें, कितले म्हूण गोवळे तुमी,
प्रवाद्यांनी सांगलेलें तितलें सोत मानूंक कितलें म्हूण चड मनाचे मनीस तुमी. देवाचे कशे प्रमाणे क्रिस्तान हें सगळें सोंसचें आनी अशें आपले मोहिमेन प्रवेश करचो म्हूण नोकळो आसल्यात तुमी. मागीर मोजेसा आनी सगळ्या प्रवाद्या मेरेन आपणाक लागता तितल्याय शास्त्रांचो अर्थ तो तांकां सांगूंक लागलो. इतल्या म्हणसर आपूण वेतालो त्या ग्रामा लागीं ते पावले आनी शेसून आपूण फुडें वेताशें करून दाखयलें. पूण ताणें प्रार्थून म्हटलें, आमचेशी राव. तर सांज जायत आयली आनी दीस दारीर पडसो जालो आनी तो तांचे सांगाती रावूंक भितर गेलो. तांच्या सांगाता शेवणाक बसलोलो आसतना ताणें उंडो घेतलो, देवाक दिन वाचलो आनी तो मोडून तांकां दिलो. तेन्ना तांचे दोळे उगडले आनी तांणी ताका वळखलो, पूण तो तांच्या दोळ्या मुखावेलो नाश जालो. तेन्ना तांणी एकामेकाक म्हटलें, तो वाटेर आमचे कडेन उलयतालो आनी पवित्र पुस्तकाचो अर्थ आमकां दितालो तेन्ना आमचें काळीज भितरले भितर उलपतालें न्हय. आनी त्याच वेळार उठोन ते जेरुसल्याक परत गेले आनी 11 जाण आनी तांच्या सांगात एकठांय उलयलीं आसलीं तीं ताका मेळ्ळीं. आनी त्या दोगांक सांगलें, स्वामी खरोच पुनर्शिवण जाला आनी शिमावांक दिश्टी पडला. आनी तांणी दोगांनी वाटेर घडलेल्याची खबर दिली आनी कशे भाशेन उंडो मोडटा आसतना आपणें ताका वळखलो तें सांगलें. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. वाकणी तुका क्रिस्त. म्हज्या प्रितीच्या भुण्यान बाबांनो, सांफ्रास्क शावेर तुजी कूड गोंया शारान हें गायन आमी जायते पावटी आमी गायलां. तर हेंच गायन ह्या वेळार आमी सगळीं सांगाता आमी गावया. प्रितीच्या भयण्यान बाबांनो, हें आमी गायन आतांच ह्या वेळार आमी गायलां. पूण ह्या गायना फाटल्यान खेरीत एक इतिहास आसा. 1890 सालान हें गायन कंपोज जालां आनी त्या दिसा सावन आज मेरेन पर्यंत हें गायन आमी करीत आसा. रायमन बरेटो हाणें हें गायन 1890 सालां हें कंपोज केल्लें. आनी हें कंपोज करूंक हें गायन घडोवंक कित्याक पावलो काय? रेमन बारेटो हो ग्रेस मनीस गांवान लोटलेचो, आमी लोतोली म्हणटा, थंयसरलो भाडकार तो गांवकार. जायती भाटां ताची आसलीं, तरी आसतना जुंयार दिवार थंयसर तो रावतालो.
आनी थंयसर रावन से कॅथेड्रलची ओल्ड गोवा आसा थंयसर तो मेस्त्री म्हूण थंय आपणाचो वावर करतालो. तेच बरी थंयचो इगोर्जेंचो तो कारबारी आसलो. आनी जे से कॅथेड्रलाचे पाद्री रावताले आमी कॅनन तांकां म्हणटा, तांची तो सॅलरी पणजे वचून तो घेवन येतालो आनी तांकां फादरींक वा ते कॅनन आसात तांकां तो दितालो. एक दीस ही फादरांची सॅलरी हाडूंक तो पणजे गेल्लो. हे दुडू सगोट ताणें आपणाच्या बॅगान घातलेले. सांजेचो वेळ आसलो आनी जुंयार वचूंक आतां फेरी बोट आसात, पूण त्या वेळार ल्हान होडी आसताली आनी होडयेंतल्यान प्रवास करूचो पडटालो. आनी त्या दिसा पावस पडटालो, वारें मारतालें आनी असल्या वेळार ती न्हंय पार करता आसतना हें तांचें व्हडें वाऱ्यान हालूंक लागलें आनी तें बुडोवंक लागलें. बुडटा आसतना कांय जाणांनी पळयलें आनी तांकां जे बुडटाले तांकां साल्वार केलें. आनी हो रेमंड बारेटो जो बोटीन आसलो, ज्या व्हड्यान आसलो, तोय बुडोवंक लागलो. तो व्हांवून आनीक पयस पावलो. आनी ह्या वेळार हो रेमंड बारेटो जेन्ना मोन्याचे तोडीक पावलो, ताणें आपणाचो आनी आपूण साल्वार जावचो ना म्हूण ताणें आपणाच्या मोतीन थारायलें. आनी ह्या वेळार बागेवन फ्रांसिसाक ताणें उलो मारलो आनी ताणें अशें म्हणलें, जरी तर तूं म्हाका साल्वार करशीत जाल्यार हांव एक बरें गायन तुजे खातीर एक कंपोज करतलो. आनी दुसरे वाटेन एक नुस्तेकार व्हडें घेवन थंयसर आसलो आनी ताणें पळयलें एक मनीस उदकांत बुडटा तो, आनी ताणें वचून ताका साल्वार केलो. पृथ्वीच्या भयण बाबांनो, जरी तो साल्वार जालो खरो, जी पयशांची जी पोटली आसली, जे बॅग आसलें तें ताचें व्हांवून गेलें. पूण जे दुडू सगोट आसले ते कॅननिस्ट जे आसले कॅनन, तांकां ते दिवंक जाय आसले. पूण जेन्ना ह्या रेमंडान कळीत केलें की आपणाचें बॅग उदकान थंय नाटाक जालें, पूण ते आयकूंक तयार ना जाले. जे कितें सांगता तांकां ती फोट दिसली आनी ताचे कडल्यान ते पयशे मागूंक लागले. आनी ह्या वेळार रेमंड बारेटोन आपणाचें जें घर आसलें तें घर विकून तांचे दुडू वा तांची सॅलरी तांची फारीक केली. ताणें सॅलरी दिली खरी, पूण ताणें देवाक भास दिल्ली ती ताची उरलोली. सांजेच्या वेळार दिवो पेटोवन हें गायन कंपोज करता आनी 1890 ह्या वर्सा जेन्ना बागेवन फ्रांसिसाचे परबे दिसा हें गायन तो गायता आनी सगल्यांक तें मानवता. पृथ्वीच्या भयण बाबांनो, जेन्ना आमी बागेवन फ्रांसिसाक उलो मारता, बागेवन फ्रांसीस आमकां आदाराक पावता. त्या रेमंडान बागेवन फ्रांसिसाचो आदार मागलो आनी तो ताच्या आदाराक पावून ताचो जीव वाचलो. पृथ्वीच्या भयण बाबांनो, ह्याच बागेवन फ्रांसिसा कडेन जायते पावणी आमी ताचे कडेन आयल्या, ताचे सोरशी पांयां पडून आमी मागलां आनी हें जरूर आमकां घडये फावो जालां आसतलें. आमच्या ह्या बागेवंता वरवीं आमकां जायतें बरेंपण आनी देवाची विस्मितां आमच्या जिवितान आमी अणभवल्या. देखून जेन्ना आज आमी ताची परब व्हड्या दोबाज्यान आनी गुणगुणान करता, तेन्नाच ह्या बागेवंताच्या उद्देशी आमी देवाक दिन वासूंक करोच, कित्याक ताचेच वरवीं देवाचें बरेंपण आमच्या जिवितान आमी अणभवलां. पृथ्वीच्या भयण बाबांनो, आज जेन्ना आमी ह्या भाग्यवंताची परब संभ्रमतना खिरीजपणी आमी ताच्या जिविताचेर धांवती नदर आमी मारुया. हो भाग्यवंत फ्रांसीस गांवान स्पेन देशांतलो व्हड्या घरांतलो ग्रेस मनीस तो, पूण ल्हानूच आसतना ताका व्हड जावपाची खोशी आसली. ताच्या आवयन बापान ताका पॅरिसाक धाडलो, थंयसर युनिवर्सिटीन थंयसर शिकोवंक व्हडलें शिकोवप करूंक, बरें शिकोवंक करून ताका प्रोफेसर व्हड जावपाची खोशी आसली.
आनी थंय गेलो थंयसर ताची इनास लॉयला आनी पीटर ह्या दोगा मनशांची ताची भेट जाली आनी ते ताका सांगतात तूं पाद्री जा पूण तो सांगता ना म्हाका पाद्री जावपाची खोशी ना पूण म्हाका एक व्हड मनीस जावंक जाय आनी ह्या वेळार इनास ताका सांगता मनशा तुवें सगलो संवसार जोडलो आनी तुजो आत्मो इबाडलो जाल्यार हें सगळें कित्याक उपकारता आनी ही उतरां तेच्या काळजांत वेतात आनी ह्या वेळार तो आपणाचो सांगात इनासाक दिता आनी ताका सांगता ताचे बरोबर रावन 30 दिसांचे मागणें करता तो रेतीर करता आनी ह्या 30 दिसांनी तो देवाक अनुभवता आनी उपरांत सांगता हांव तयार आसां यादनेक जावं हो देवाची बरी खबर परगटूंक प्रितीच्या भयणीन बाबांनो भाग्योन फ्रांसिसान देवाक अनुभवलो ताचें काळीज देवाच्या मोगान लासतालें ताचें काळीज ताका तीर दिनासलें ही देवाची बरी खबर दुसऱ्यांक परगटूंक आनी शेकी हो भाग्योन फ्रांसीस उदेंतीच्या गांवांत तो पावल मारता आनी शेकी तो गोंयां पावता जेन्ना तो गोंया येता तेन्ना ओल्ड गोवा आयलो तेन्ना गोंयां जिवीत बरें नासलें एक पातकी जिवीत पोसडपणाचें जिवीत थंयसर चलतालें देवाक मानता तसलें जिवीत नासलें थंयसर देव नासलो आनी असल्या वेळार भाग्योन फ्रांसिसान तांचेर निशेध मारलो जें तुमी कितें वायट करतात तें सारकें न्हय आनी देखूनच तो आपणाच्या राजपालाक पुर्तुगालाक तो चीट बरयता तुजे मनीस हांगासर दुसऱ्यांक आमच्या गोंयच्या लोकांक त्रास आनी पिडापीड दितात ते पोजडपणाचें जिवीत जियेतात म्हूण तांचे तो चिटींतल्यान तांचेर निशेध मारता प्रितीच्या भयणीन बाबांनो जेन्ना तो गोंया भोंवता आसतना आतां ताच्या गांठ आसताली बेल आसताली आनी त्या भुरग्यांक तो एकठांय करून तांकां तो दुतोवन शिकयतालो उपरांत तो केरला गेलो तामिळनाडू गेलो सिलोनाक जपानाक आनी शेकी ताचें मोन आसलें चायना गांवांत वचूंक जे सुवातेर तो गेलो तांणी जेजूक परगटलो जायत्या जाणांक पवित्र स्नान दिलें जायत्या जाणांक बरी केली जे वायट जिवीत जियेताले ते देवाक मानिनासले तांकां देवा सोडशी तांणी हाडले आनी अशें जे काळीज तेचे देवाच्या मोगान लासतालें जेजू तो परगटूंक सोदतालो वेगवेगळे भाशेन ताणें देवाक परगटलो हें करूंक भाग्योन फ्रांसिसाक तितलें सोंपें जालें ना जायते तेच्या जिवितान आडखळी आयल्यो जायते ताका त्रास भोगचे पडले पूण जेजू ताच्या सांगाता आसलो जेजू ताचे बरोबर चलतालो म्हूण ताचो तीर बोरवोसो आनी भावार्थ जेजूचेर आसलो आनी देखूनच तो जैतिवून जावंक पावलो प्रितीच्या भयणीन बाबांनो वेगवेगळ्यो भासो शिकोवंक तितलें सोंपें न्हय गोंयांत रावन कोंकणी भास शिकलो केरला मागीर तामिळनाडू जपानाक ह्यो वेगवेगळ्या देशांत वेगवेगळ्यो भासो पूण तरी आसतना तो जेजूच्या मोगान तो आसतालो देखून तेणी ह्यो भाशो सगल्यो शिकून जेजूक ताणें परगटलो प्रितीच्या भयणान बाबांनो जो मनीस व्हड जावंक सोदतालो तो खालतो जालो गरीब मनशां सांगाता तो जियेलो जे कितें गरीब लोक खाता पियेताले तेच तो करूंक लागलो आनी तांचे भाशेन आपणाचें जिवीत तो जिवंक लागलो आपणाकूच खालती केलो सगलें आसलें तितलें ताणें सोडून दिलें आनी जेजूचो पाटलाव मोगान ताणें केलो कित्याक जेजूक ताणें अनुभवलो आनी हेच जेजू दिवंक दुसऱ्यांक ताची खोशी आसली जेन्ना तो गांवांनी भोंवतालो तेन्ना जायत्यो ओचोऱ्यान मिलाग्री ताचे वरशीं घडटाल्यो आनी तांतलीच एक मिलाग म्हणल्यार जेन्ना तो मीस भेटोवंक तयार जातालो तेन्ना एक वस्तोरी आपणाच्या ल्हान भुरग्याक घेवन ताचे सुरशीं येता हें भुरगें बांयन पडून मेलोलें आनी ताच्या पांया सुरशीं रावन धिमेर पडून रडून
ही आवय ताचे कडेन मागतात की म्हज्या भुरग्याक तूं जिवोवन कर. आनी वेळार भाग्योन फ्रांसीस त्या भुरग्याक हात धरून जेजूच्या नांवान ताका उठ म्हूण सांगता. तें भुरगें उठून आपणाची आवय चडशीं चलोवन वेता. प्रिदूच्या भयण बाबांनो, जेन्ना भाग्योन फ्रांसीस देवाची बरी खबर परगडटालो तेन्ना आपणाच्या सांगाता तो कॅटेकिस्टूय घेवन भोंवतालो. जेन्ना दोग कॅटेकिस्ट गांवांत वेताले तेन्ना तांकां पारवो आमी कोबरा हो स्नेक ताका चाबता आनी दुसरे दिसा तो मरून वेता. परतून ह्या कॅटेकिस्टाक जो मरून गेल्लो ताका भाग्योन फ्रांसिसा कडेन घेवन येतात. आनी वेळार भाग्योन फ्रांसीस आपणाची थोकी काडून त्या गायाक लायता आनी ताचे खुर्साची कुरू काडून ताका सांगता जेजूच्या नांवान तूं उठ म्हूण ताका हुकूम घालता आनी तो उठून चलोवंक लागता. प्रिदूच्या भयण बाबांनो, भाग्योन फ्रांसिसा वरवीं जायत्यो मिलाग्री घडत आसात. तो जिवो आसतना ताणें जायत्यो मिलाग्री केल्यो आनी मेल्या उपरांतूय आजून पर्यंत त्यो मिलाग्री घडत आसात. जरी तर आमी ताचे चडशीं भावार्थान आमी वेता जाल्यार जें कितें आमकां भावार्थान मागता तें ताचे वरवीं आमकां फावो जाता. प्रिदूच्या भयण बाबांनो, आमी देवाचें उतर आमी आयकलां आनी ह्या देवाच्या उतरान आमकां एमावसेचे वाटेची खबर आमकां मेळटा. जेन्ना जेजू खुर्सार खिळायलो, जेजू मेलो, ताका निकी पिलो तेन्ना शिसांक दिसलें आतां ह्या जेजूच्या मरणा वरवीं सगळें सोंपलें आनी कांयच उरूंक ना. आनी देखूनच जेजूचे शीस जेजूचे पाटलाव करताले ते सगळे जेजूक सोडून आपणाचो पयलो वावर धंदो करताले ते करूंक ते गेले. थोडे आपणाची दारां बंद करून ते लिपून आसले. थोडे एमावसाचे वाटेर आसले. तेन्ना जेजू जेन्ना एमावसाचेर वाटेर शीस आसले तेन्ना जेजू तांचे बरोबर चलता एक वाटसूर कसो आनी जें कितें थंय उलयतात तें आयकता आनी तोय तांकां सांगता. आनी जेन्ना तांचे भितर भासाभास जाताली तांची काळसां लाल येताली. आनी शेकी हेच शीस जेजूक सांगतात आमचे शी राव. आनी जेजू तांचे बरोबर रावन तेन्ना उडणो मोडटा तेन्ना ते जेजूक वळखतात. प्रिदूच्या भयण बाबांनो, जरी शिसांक दिसलें की जेजू तांचे बरोबर ना, जेजून तांकां सांडली, पूण जेन्ना जो पुनर्जीवन जाल्लो जेजू तांकां मेवलो तांच्यांनी अनुभवलो तेन्ना ते खुशाल जाले आनी हीच खुशालकायेची बरी खबर तांच्यांनी येवन आपणाच्या शिसांक सांगली. तांणी जेजूक अनुभवलो, तांचेशी रावंक जायनासलें. ताणें जेजूक पुनर जाला म्हूण सोबे माजार ते परगटूंक लागले. प्रिदूच्या भयण बाबांनो, जायते फावटी आमकां दिसता आमच्या कोश्टान आमच्या दुखान देव आमच्या सांगातना. जे बरी शिसांक दिसलें कित्याक जेजू मेलो सगळें काबार आनी कांयच उरूंक ना. पूण जेन्ना ते वाट चलताले तो जेजू तांचे बरोबर आसलो, पूण जेजूक तांच्यांनी वळखूंक ना. जेन्ना आमच्याय जिवितान असलें वायट दूख आनी खोस पिडापीड आमच्या कुटुंबान येता तेन्ना आमकांय दिसता देवान आमकां सांडली, देव आमचे बरोबर ना. पूण आमी भावार्थ दवरूंक गरज. देव आमकां सांडिना, जेजू आमकां सांडिना. तो आमचे बरोबर वाट चलता, आमच्या कुटुंबा सांगाता आसता. फकत आमी ताका अनुभवूंक आमी विसरता. जे परी शीस अनुभवूंक विसरले तांच्यांनी ताका वळखूंक ना. तर आज आमी जेजूक आमी उलो मारता. ह्या 9 दीस आमी सांगले जेजू आमचे शिराव, आमच्या कुटुंबार राव, आमच्या वावर धंद्यान राव, आमच्या वावर धंद्यावर राव, आमच्या निसर्गान तूं राव म्हूण आमी उलो मारला. आमी उलो मारला कित्याक आमी ऑन भावार्थी. आमचेर जेजूचेर भावार्थ थीर ना, कित्याक जेजू आमच्या सांगाता सदां काळ आसा. तो फकत आमचे बरोबर आसा, आमच्या सांगाता वाट चलता. आमी फकत ताका अनुभवूंक आमी गरज.
भाग्यवान फ्रांसिसान आपणाच्या जिवितांत जेजूक अनुभवलो, होच जेजू ताणें दुसऱ्यांक दिलो. आज जेजू आमी दुसऱ्यांक दितलो जाल्यार आमी आमच्या जिवितांत पयले जेजूक अनुभवूंक गरज. जेन्ना म्हजें चडशीं तेन्नाच म्हज्यान दुसऱ्यांक दिवंक येता. जेजू म्हज्या जिवितांत कोण तो गो हांवें अनुभवला जाल्यार म्हज्यान हो जेजू दुसऱ्यांक सांगूंक जाता, हो दुसऱ्यांक दिवंक जाता. भाग्यवान फ्रांसिसान हेंच केलें. अनुभवलेलो जेजू ताणें दुसऱ्यांक दिलो. तर आज आमी तर जेजूक अनुभवंक ना जाल्यार आज ह्या भाग्यवंताची मजत आमी मागुया. आनी कशे तरेन आमी जेजूक आमच्या जिवितांत अनुभवतले काय? पयले सुवातेर ह्या मिसाच्या बलिदानान दर दिसा आमी भाग घेवन जेजूची कूड घेवन देवाचें उतर आमच्या जिवितांत आमी वाचूंक आनी नियाळूंक. आनी ह्यो तरेन आमी केल्यार आमी जेजूक आमी अनुभवंक पावतले. तर आज खरेंच भाग्यवंताचे मजतीन आमी देवाची मजत आमी मागुया. आमच्या जिवितांत ह्या जेजूक अनुभवंक आनी आमच्या जिविता वरवीं गोवायकी दिवंक ह्या मिसाच्या बलिदानान देवाची खेरीत कृपा आनी मजत आमी मागुया. आमच्या भाग्यवान फ्रांसिस्काच्या जिविताची नियाळ केल्या उपरांत ताचे लागसून मेळ्ळलो भावार्थ आमी आतां उच्चारुया. सतमंता देवाक, सर पदवेदार बापाक, सर्गा आनी पृथ्वीच्या रोशनाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भिसुमालो, आकुवार मोरयेंतान जल्मलो, पोस पिलादाकाल ताणें कोस सोंसले, ताका खुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकेपिलो, तो मेल्ल्यांतलो दिसा मेल्लो जिवन जालो, सर्गार चडलो, सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तान जिव्यांनी मेलेल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमंतां पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातक्यांचें भक्तसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमच्यो जायत्यो गरजो आसात आनी ह्यो गरजो आमी आतां देवा मुखार घालुया. पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी जेजूच्या खोल अनुभव भरून ताचो प्रभाव ताच्या मुणयरपणांतल्या सेवेंतल्यान दिसून आयल्या पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणी करता तुका. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणी करता तुका. राजकीय फुडाऱ्यांनी आपल्या फावो जाल्लो कार्य मनशा कुळाचे सेवे पासत देवाचें देणें म्हूण वळखून आपआपलो रिती जावूंक आनी सर भेदभाव उतरून सगळ्या मनशाची निस्वार्थीपणान आनी एकसूरपणान सेवा चाकरी करूंक तांकां देवाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणी करता तुका. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणी करता तुका. आयज आमचे फिगोर्जेन भाग्यवंत फ्रांसीस सावेराची परब समोरमताव. भाग्यवंत सांत फ्रांसीस सावेराचे देखीन आनी विनवणेन जेजूक आमचे मदें येवकार दिवंक आनी ताचो खोल अनुभव करून ताचे उर्बेवंत गवाय आमी जावंक पावूं म्हूण देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणी करता तुका. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणी करता तुका. आमच्या जिविताच्या संकश्टा
आव्हानां आनी दुखी खोतीमध्ये जेजू आमचे यात्रेचो विस्वासी आनी धीर घटाय दिवपी सांगाती आनी सोडवणदार म्हूण वळखून सदांकाल पूण भोव करून ह्या महामारीच्या काळांत ताका आमच्या जिवितांत कुटुंबान समुदायान आनी समाजान येवकार दिवंक आमची काळजां आयती आनी उक्ती कर म्हूण देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणे कोता तुका. जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणे कोता तुका. स्वर्गीच्या बाप्पा, ही जी मागणी आमी जेजू वरवीं ताच्या नांवान केल्ली आसात ती आमकां फावो कर आनी जें आमकां गरज आसा तें आमकां तूं दी आनी आमचेशी तूं राव. सदांकाल तुजो जियेताय आनी राजवट चलयताय देवा सासणाच्या सासणांक. गायन क्रमांक 139 पान क्रमांक 87 हिम नंबर 139 पेज नंबर 87. Onot Baba, Vedice poro atasata, Tu sos mogarpun, Tobi tuita, Takahe kota, Igros mata, Mogar Baba, Doya nodri, Ibetoni, Maruntunge, Ibetoni, Manuntunge, Ituchi puja, kochi minti, Nomuskar kakut, divastini, Dispoli son, Rosmechinavi, Betoita deva, Tushi burgi, Modar Baba, Doya nodri, Ibetoni, Manuntunge, Ibetoni, Manuntunge, Mogar Baba, Doya nodri, Ibetoni, Manuntunge, Ibetoni, Manuntunge. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. बलिदान आपल्या मानांक आनी मोहिमेक आमच्या अनेके पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेव. देवा आमच्या सर मनशाच्या तारोका आमा मनशा पासत खुर्सार मरून पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूचे बलिदान आमी तुका समर्पिता. खुर्सा वरवीं मेळ्ळल्या नव्या जिविताक पयशिल्ल्या लोकांक जल्माक हाडूंक भाग्यवन फ्रांसिस्काक माप मेजप नासतना आपलो जीव खर्चिलो. लागशिल्ल्या तशें पयशिल्ल्या आपल्या भाव भयणां बराबर तुजेशी आमी पावोवच्या उतरान तशेंच जिणेचे चालीन शुभर्त मनांक साक्षी दिवंक उदार काळजाची आमकां कर म्हूण मागता. तुज्या पुता जेजूच्या नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया.
सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पद्वेदारा आणि शासनाच्या देवा सुरकाली आणि सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या ओरवी आमी तुका धीन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. भाग्यवान फ्रांसीस शेवेर तुझ्या भक्ताच्या मनाक ही परब समारंभ तुझे पवित्र सभेक तो फावो करताय. ताचे पुण्यवन जिवीत आमकां धीर दिता. ताची शिकवण आमचें गिन्यान उसवाडायता. ताच्या मागण्याच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळताय. देखून देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Sorves Surgani sosa Vola tuja Oi boa Sorgi tu kazu Sorgi tu kazu Sorves mora chinami Eta sa kazu बापा खरंच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशये कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उडो घेतलो. तुका धीन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी सोमेज घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोची. तेच परी जेवण जातो ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिन वासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेज घेयात आनी हातले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची कास नव्यानी सासणी कराराचें रगत. पातकाचें भक्षणें मेळच्या तुमचे पास आनी सोमेस मनशा पास तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासाक कोरा. भावार
रगताचो गोट पोर गोटुया. जेजू मेलो, जेजू जिवोन जाला, जेजू नव्यान येतलो, जेजू नव्यान येतलो. जेजू मेलो, जेजू जिवोन जाला, जेजू नव्यान येतलो, जेजू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडूनची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्याय देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड रगत शिवतेल्या मा समेस्तांक पवित्र आत्मी एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्वरा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यन बापा, ऑल्वीन आमच्या गवणी बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका तूं प्रितीमोगान वाडय. सर्वेस्वरा तुज्या साकरा आनी साकरनी ह्या फिगोजेंतान मरोन गेलेल्या जण आमच्या भाव भयणींची काकलूत कर. तांकां संवसारांतली तुवें आपोवन वेलाय. जशी पवित्र स्नाना वरवीं शेस बाराबर ती मेली, तशीच ताचे बाराबर ती पुनर्जीवन जावं. पुनर्जिवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टा कोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोर चळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, तिचो पोती भाग्योन झुजे भाग्योन दवरून दिता आनी सर्व काली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्ता बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्याय सांगाता तुजी मोहिमा आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता, त्या जेजूता पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमच्या सुडुंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बाप्पा सर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी सर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपाट्टो गिराज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता. तशें आमची पातकां भगोस आनी आमकां ताळणीन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सोवस्काय आमकां दी. सर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सुडुंदरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरभाशान ओतरेकता. तो तुजे उदार काकुतीन आमकां सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटाय. पदवी आनी महिमा तुजी सासणाची. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोनोतांक म्हणलय तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण ज्या पवित्र सभेच्या बाबाटाचेर दीस घाल आनी जे खोशये प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकोटान सांबाळ, जो जियेता आनी राजवट चलयता देवा सासणाच्या सासणांक. सुमयेची शांती तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक आमी शांती दिवया.
देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढले आमची गागोत देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढले आमची गागोत देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढले आमकां शांती दी आमकां शांती दी आमकां शांती दिता आनी आमचे बरोबर राव म्हूण सांगून ताका आमच्या काळजान घेवंक आमी आयल्या ती सुभागी सुमया ह्या म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजूक आमच्या काळजांत शेवतना आमी गीत गायतले. गायन क्रमांक 196, पान क्रमांक 117, हिम नंबर 196, पेज नंबर 117. लागल्या होत्या जेजूशी येया सुकोन असलेले चोरीतले प्रिय दादोशी जाया लागल्या होत्या जेजूशी येया सुकोन असलेले चोरीतले प्रिय दादोशी जाया तुझेशी येतो जेजू आमचेशी तू राव जेजू तू एकलोच आमचो विश्वास तू आमचो विश्वास तुझेशी येतो जेजू आमचेशी तू राव जेजू तू एकलोच आमचो विश्वास तू आमचो विश्वास लागताची वीर जेजूशी येया आरुपान दिवपी समाधान करपी तो एकलोच आसा सोड लागताची वीर जेजूशी
दिवपी समाधान करपी तो एकलोच आसा तुझी शियेता जेजू आमचे शितुराव जेजू तूं एकलोच आमचो विश्वास तूं आमचो विश्वास तुझी शियेता जेजू आमचे शितुराव जेजू तूं एकलोच आमचो विश्वास तूं आमचो विश्वास Jezu tuzo obraz puro Kasar puro sotos koro Oslo saiton sotos amson Rup rup polo duka bokso Kasat amcha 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 Jezuci surmoladi Cibir mono usmadi Kadang kayon obrutodi Lari nadan opoladi Kasat amcha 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 Kasat mocha Korosotos makadilay Sogros maka Tuzos ngelay moda Tucha magamula Di kunarga Jesu mogaya Kasat sodas Rautu mocha Di kunarga Jesu mogaya Kasat sodas Rautu mocha Dahil ka Kalis mo Jesumya Umarari Sotot sacha Kirkorosli Tuwi galing Tuji dist Mai mogachi
देखून अर्घ जेजू मोगळा काळजांत सदांच राव तूं म्हज्या देखून अर्घ जेजू मोगळा काळजांत सदांच राव तूं म्हज्या सगळ्या सांगता भक्तांचे कित्याक सगळ्या सांगता भक्तांचे प्रार्थुया प्रितीच्या बापा भाग्यवान फ्रांसिस्काच्या काळजान पेटलोलो जेजूच्या आनी आमच्या मोगाचो उजो आमी घेतिल्ल्या पवित्र जेवणा वरवीं आमच्या काळजांनी पेटोय ताचे असले उर्बेवन धर्म परगटणार आनी वीरभक्त आमचे मदें उपजय आनी आमी सगळीं अदीक व्हडा उदारपणान आमच्या पावण्यांक सोबता तसलें आमचें जिवीत मांडून हाडूं विस्वाशी वावराड्यांक तुवें बासयल्लें इनाम आमी जोडूंक पावूं क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं मान बागोवन आमी आशिर्वाद घेवया भाग्यवान फ्रांसिस्काची आज आमी परब संभरमता ताची महिमा आनी संतोष देवाथान येता तोच देव तुमकां सदां आपलो आशिर्वाद दिवं भाग्यवान फ्रांसिस्काच्या मागण्या वरवीं वायटांतलीं तुमी सुटून ताची देख घेवन खरेपणी जेजूचो पाटलाव करूं देवाचे आनी पेल्याचे चाकरेक तुमचें काळीज आनी मन लावन तुमकां घटाय मेळूं सर्गेच्या वैभवाक आपलीं भुरगीं पावलीं देखून देवाची पवित्र सभा अनूद भरीत आसा तुमी सगळीं आमच्या बापाच्या घरान सासणीक संतोष भोगूंक पावूं आनी सर पदवेदार देवाचो बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचे सोबे आसूं वचून येयात क्रिस्ताचे शांतेन आनी मोगान तुमकां धाडटा ओडोपकार तरेच्या बावळीनो केरे भाशेन आयच्या ह्या खुशालकायेच्या दिसा भाग्योन फ्रांसीस शावेराची परबे दिसा तुमकां सगल्यांक हांव उनोनीत परबी दिता आनी हॅपी फिस्ट तुमकां म्हणटा म्हळ्यार सगळीं हॅपी फिस्ट ओके करीत भाशेन म्हजे दिन वास देवाक कित्याक 2 वर्सांनी आमकां हांगासरीत फ्रांसीस शावेराची परब करूं आमकां फावो केल्ल्या खातीर बरे भाशेन सगळीं नोवेनां करूंक आनी देखून आयज हांव उपकार आडयतां जे कोण मीस भेटोवंक आनी
शर्माव दिवंक नोवेनाच्या दिसांनी आयिल्ले त्या सगळ्या फादरींचे हांव उपकार उडयतां. फादर आग्नेल डायस, फादर एलेक्स डिसिल्वा, फादर हर्मिनिस फेर्नांडीस, फादर विकी मेंडीस, सुरेश आल्फान्सो, कॅजिटन फेर्नांडीस आनी आग्नेल फेर्नांडीस ह्या सगळ्यांचे हांव खडजंतान उपकार उडयतां. आनी तशेंच आयज आमकां आमचे पासत मीस भेटोवंक आमचे मदें हाजीर आसलेलो फादर एंड्रू डेमेलो हांचे हांव तुमच्या नांवान उपकार उडयतां. आनी फादर तुमकां थँक्यू ओ देव बरें करूं म्हणटा. खरेंच भाशेन म्हजे उपकार फादर आग्नेल फेर्नांडीस जाची ओडोकायन सुरवाते करून दिलेली. सुमार 34 वर्सां आमचे तांच्या घरान वचणें आसा आनी हांव जे सुवातेर गेलां ते सुवातेर ताणें ताच्या सांगात्यांक धाडून आमकां आदार दिलेलो आसा. जावं नोवेनाच्या दिसांनी जावं फेस्ताच्या दिसांनी मीस भेटोवंक आनी नोवेनांक आमकां आदार दिलेलो आसा. देखून फादर आग्नेल फेर्नांडीस आमकां तुमकां आमी तुमचे उपकारी आनी खेरीत भाशेन तुमचे आमी उपकार उडयता आमकां आदार दिल्ल्या खातीर. आनी अदीक करून जेन्ना नवी लिटरशी मांडावळ येता सेवा धर्माची ती आमकां तो दिता. देखून तुमकां आमचे दिनवास आयज हाजीर आसलेले आमच्या डायसीच्या फादरींक ओगत काडून आयलेले आसात. खेरीत भाशेन तुमच्या मोगा खातीर आनी तुमची उर्बा वाडोवशाक हांगा हाजीर आसलेल्या सगळ्या फादरींक म्हजे दिनवास. आतां उरलें हांव खेरीत भाशेन उपकार उडयता आख्या वर्सा खातीर, न्ही फकत आयज आनी काल म्हणून, खेरीत भाशेन आख्या वर्सा खातीर. आनी अदीक करून आमचे सिस्टरी जे इस्कॉलान वावरून देखून आमचे खातीर हांगा इगोर्जेन वावुरतात आनी फादरीक आपल्या कार्यान आदार दितात. देखून त्या सिस्टरींक आमचे दिनवास आमच्या PPC मेंबरांक जे सदांच आमच्या सांगाता आसतात. आनी आमचे दिनवास आल्ताराच्या भुरग्यांक, एंजल्सांक आनी इरमावांक जे खरेंच भाशेन ह्या 10 दिसा आमच्या सांगाता आसात आनी आसलेले. आमचे दिनवास आमच्या कॉयर मंडळाक आनी अदीक करून जे आपलो वेळ काडून येतात आनी इतलेंच न्हय आयतारचे तर डेली मिसाकूय येवन वाजयतात आनी 2 मिसां आसली जाल्यार एडजस्ट करतात. तुमकां आमचे दिनवास. आनी लॉरेन्स खेरीत भाशेन ह्या नोवेनाची सगळी मांडावळ प्रोग्राम टायप करूंक तुवें आमकां आदार दिल्ल्या खातीर आमचे दिनवास. आमचे मदें सदां सायमनाचो भाव कामील आसा, ऑलरावंडर तो, कित्याकूय आपय आयलो फादर आमचो सॅक्रिस्टीन ताका आनी आमच्या मध्य प्रदेशाची काळजी घेता ती इस्पो आंटी, ताची आमी उपकार उडयता. फेस्ताची उर्बा वाडोवंक आमचे मदें आमच्याच गांवचे उमेदीन फुडें जाल्ल्यात बँड वाजोवन काल आनी आयज. तुमकां आमचे दिनवास जे कोणें आमकां डेकोरेशन करूंक, लायटी लावंक आनी स्टॉल घालूंक आनी हेर भाशेन कित्याकूय आमकां तुमी आदार दिल्यात. देखून तुमचे आमी उपकार उडयता. हे वाचप्यांचे ड्रेस सुमार 5 भाशेचे आसात, सुमार 30 आसात. ते आमकां शिंवोन दिल्यात. हांव रेमेडीस आसा तांचे आमी उपकार उडयता. खरेंच भाशेन जे कोणें फुलां केल्यान आनी फुलां लायतात त्या भुरग्यांक आमचे दिनवास. आनी आमचे गिरेज दिनवास रॉनी रॉड्रिक्साक जाणें आमकां आपलो पावर एम दिलेलो आसा जेन्ना आमचो बिगडला तेन्ना, ताकाय आमचे दिनवास. खेरीज भाशेन हांव तुमचे उपकार उडयतां कित्याक जायते फावटी हांवें पळयलां कितें घरान तुमच्या कार्य आसूं तुमच्या कुजनान शिजलेले आमच्या मेजार पावता. उपकार तुमचे. तशेंच उपकार जायते जाण येतात. फादर कितें आदार जाय, मदत जाय, आपूण म्हणून येतात आनी आमकां मदत करतात. ह्या सगळ्या वॉलंटियरांक म्हजे दिनवास. हे 2 वस्तू सिरियस घेनाकान हांव सांगूंक सोदता त्यो हे भाशेन, कित्याक आयज सण आसा म्हयन्याचो पयलो शुक्रार. काल म्हणटात फादरीचो प्रेशर
400चे वयर गेलो. डायबिटीज 500 गेली म्हणटा. हरशिल्या दिसांनी फादर हालतालो पूण काल खरेच भाशेन जमीन हालोंक लागली. पावस पडला, रापणीक कांय ना. आनी शेजाऱ्याचो आमचो दुकर आसलो तो कोण तरी कावड्याक एर घेवन मारूंक गेलो. तो रानान पोवन गेलो. वयल्या वर्सो जी बोकडां आसलेलीं ती गोट्यान बांदलेली रातची वाकटी येवन घेवन गेली म्हणटात. शेजाऱ्याक बरीं पिलां आसलेलीं. रस्त्या वयल्या कुत्र्यांनी ती खावन उडयली. आनी रापणीक कांय ना देखून फादरीचो प्रेशर वाडलो म्हणटाले. आनी देखून खरेच भाशेन आमचे थोडे दर्यार वयता ते म्हणले फादर भियेनाका जेजूच्या नांवान आमी जाळें घालता. आनी ताणेन जाळें घातलां आनी आयज आमकां मासली मेवल्या. देखून तुमकां खरेच भाशेन फादर्स आनी सिस्टर्स आयज ह्या आमच्या फेस्ताची उर्बा हाडूंक तुमी आयिल्ल्याक तुमचे उपकार आडयता. आनी आमच्या जेवणान वांटो घेयात म्हणून उर्बेन वांटो घेयात म्हणून आमी तुमचे कडेन विनंती करता. दुसरे सुवातेर हें तुमी सिरियस घेवं नाका. आसा खरें घेय नाका. दुसरे सुवातेर 1989 जेन्ना फादर अंजुल मारियानी हांगा आसलो तेन्ना येडे वयल्या फेस्ताक आमी गेलेले आनी ती 4-5 भुरगीं म्हाका उगड आसा नेटी बॅटी मारता आनी ट्रिजा. आनी हे वरेंच हांव आमी परतून घे आसलेले. जे वरेंच हांव आयकोन फादर एंजल मारी तो म्युजीक वाजयणार. आमकां कितें येतलें आमकां ताळो येना ना आवाज येना. तितल्यान म्हणलो कित्याक तुमी बॉम्ब मारतात. हांव जाणा हे वरेंच हांव सदां सोंपें सगल्याक घेतले. सर्गींच्या राजान केलें जेवण आपल्या पुताचें. सर्गीच्या राजान जेवण केलें ते म्हणल्यार कित्याक बॉम्ब मारतात. आमी ताका कितें सांगतले. फादर आमी फेस्त सोबून वता आमकां येता ते ताळ्यान. खरेच भाशेन ह्या फादरींक आनी सिस्टरींक येवकार दिवंक लॉरेन्स जो गुरू हांगा आसा कित्याक नोट तूं करेक्ट वाटते म्हाजें चुकल्या भियेनाका. आज गोंयच्या लोकान केलां जेवण गांवच्या फेस्ताचें. पूण आयज आमगेर जेवण रांदलां ताज्या नुस्त्याचें. देखून तुमकां आमंत्रण दिता आयच्या जेवणाचें. देखून तुमकां आमंत्रण दिता आयच्या जेवणाचें. व्हडा गोस्ताचें बरे रुचीचें जेवण मासलेचें. फादर्स सिस्टर्स तुमकां हांव विश करता हॅव अ गूड एपेटायट एंड वन्स अगेन हॅपी पीस टू ऑल ऑफ यू. आयच्या फेस्ताचे सुमार हाजीर आसलेले मिसा बोलिनाचे मुखेल फादर एंड्रू, हाजीर आसलेले सगळे फादर सिस्टर्स आनी तुमी सगळीं जाणां. ह्या जाग्यार हांव उबो आसा फकत दिनवासनेची उपकाराची 2 उतरां आठोवंक. पूण म्हाज्याच मनान म्हाका प्रश्न पडटा की ही 2 उतरां पासून म्हज्यान उलोवंक जातेली आनी ताचें उत्तर आसा ना. तरी पूण हांव मानून घेता की हांगा आनी हाचे भायरूय हांव जेन्ना जेन्ना उलोवंक उबो रावलो तर ते सगळे घडोवन आयले इगोर्जे पासत. कित्याक हे इगोर्जेन आमकां हे व्यासपीठ तयार करून दिले. हांव हांगासर आमचे मदें जायते फादर आसले तांच्यांनी उलोवंक म्हाका हांगासर सुयोग दिलो आनी जांचें मार्गदर्शन म्हाका सदांच मेळ्ळें ते मानादीक फादर फ्रांसीस डिसोजा हांच्या मार्गदर्शना वरवीं हांव उलोवंक शकलो आनी आतांय उलोवचो हांव प्रयत्न करतां. मोगाच्यानू मनशाच्या जिवितान
थोडेच पावटी खुशालकाय मनशाक मेळटा आनी ही थोडीच खुशालकाय जेन्ना मेळटा ताचे पासून जायते कश्ट आनी जायतो त्रास आमकां घेवचो पडटा आनी त्या शिवाय खंयच्याच मनशाक जिवितान आपल्या खुशालकाय मेळोंक शकना. ही खुशालकायेन जे थोडे दीस आसात तातूंतलो आयचो हो दीस जो आमकां खुशालकाय दिता आनी ही जर खुशालकाय आमकां मेळटा आमच्या तोंडार ही खुशालकाय दिसता जाल्यार ताचो सगळ्या वावराचो वावराचें श्रेय ह्या विगोर्जीच्या ह्या पॅरिशाच्या पापायक आमच्या वडिलाक फादर एलियासाक. आयची फेस्ताची सोमरवणीक बरे भाशेन करतना ही तयारी फकत आयच्या दिसाची न्हय ह्या नोवेनाच्या 9 दिसाची पूण ही तयारी व्हडली लांबसिली आनी ही तयारी करतना फेस्त आपले नदरेन आपल्या दोळ्या मुखार दवरून फेस्ताचें प्लानिंग ताणें बरे भाशेन करतना आपली पावलां मारूंक सुरवात केली आनी ताचें फळ म्हणून भितर सरतना सगळ्या एक भितर सरपी मनशाक येवकार गेटीन भितर सरतना बऱ्या म्युजिका वरी खुशालकाय मेळटा तसलें म्युजीक हे विगोर्जेन भितर सरल्या उपरांत मिसाची बरी मांडावळ इतलेंच न्हय जेन्ना मुखेली आपल्या चोरव्यांक आपल्या लोकांक चलयता तेन्ना सगळेच लोक खुशाल जातात म्हणून ना. जायते लोक थोडे लोक दुखी पासून आनी निराश पासून असतात पूण असल्या वेळार ह्या मुखेल्यान आमच्या वडिलांन कोणाकूच दुखय नासतना चोण एकल्याक खुशालकायेन आमकां फुडें व्हरतना ज्या साफ्रांसीस शेवेराचें आमी परब समरमता ताचो संदेश दितना जायत्या पाद्रीगारांक हांगासर हाडून तांच्या प्रवचना वरवीं बरे शर्मा वरवीं आमच्या मनांत बरो देवाचो उतरां तांच्यांनी घालूचो प्रयत्न करतना ही खुशालकाय आमकां तांच्यांनी दिवंक वावुरल्या जाल्यार ताचें सगळें श्रेय आमच्या फादरीक वता आनी देखूनच ही परबी खुशालकायेन संतोश भरीत जातना तुमी घेतलेल्या कश्टा पासत तुमी घेतलेल्या वावरा पासत आनी दिलेल्या आमच्या खुशालकाय पासत ह्या सगळ्या पॅरिशाच्या नांवान आमचे मानादीक फादर पॅरिश प्रिस्ट फादर इलियास तुमकां सगळ्यांच्या नांवान हांव काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू. बिशप ऑल्विन सदांच आशेता इगर्जीन येवंक आनी हे इगर्जीन येवंक कित्याक सर ताणें जायतो वावर केलेलो आसा. 2 भाटां घेवन दवरल्यात ताच्या हातल्या एका फादरीन दोगांनी मेळून आनी त्या पासत पूण आज तांकां येवंक जायना आनी हें सगळ्यांक जाणा. फेस्ताक गेला आपल्या गोंयच्या फेस्ताक साप्रायज सायराच्या ते आदी 5 तारखेक आसले तेन्ना आपूण येतालो म्हणून म्हाका म्हणून जो बिशप जर ना येना तरी तूं तरी ये तूं कित्याक म्हाजी नयना आसन त्या वाटेन आनी म्हाका बिशपान म्हटलें तूं वच तूं फेस्ताक जर वचना जाल्यार हांव आमी चलोवन फेस्ताक वचोंक ना. त्या पासत हांव घरांत लागीं आसलो आनी आमची नयन आसन तर हांव फादरीन म्हाका आपयला बिशपाच्या जाग्यार सर मीस म्हणोंक विका जनरल कसो हांव ताका देव बरें करूं म्हणटा आनी शिस्तबद्द जीप पाळून ह्या पॅन्डेमीक मध्ये महामारीच्या वेळार ताणें तुमकां सगळ्यांक एकत्र हाडून सकाळचे एक मीस करून आतां करून सगळी मांडावळ केल्या ताका लागून देव बरें करूं म्हणटा. हांव बॅनवेन ब्रदरीक बॅनवेन एका ताकाय देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमकां सगळ्यांक हॅपी फिस्ट एंड गॉड ब्लेस यू. खरे भशेन आतां आमी आमची माडी देंवयतल्या. हांव फादर आलेक्साक विनंती करता 2 आल्तराच्या भुरग्यां बरें वचून इर्मा बरें वचून ती माडी भितर हाडूशाक उपरांत आमी बागयोन फ्रांसीस शायराची माज तुपयतल्या आनी उमाव घेतल्या. तशे उपरांत आमी एकामेकाक मेळोन वीश करुया.
不当作我多关心。Sa Brazil, Chaverazo Ami Grisau, Chiu Diu Doyan Mawadam Soy, Urbanan Timabam So, Ogar Babuy Tipudam So, Odo Asyan Babam sun, ogar babuy, ibudam sun, odo asyan. Kami suglo Viravia. Ami Grisau, Chiu Diu Doyan Mawadam So, Urbanan Tipabam So, Ogar Babuy Tipudam So, Odo Asyan Tipabam So, Ogar Babuy Tipudam So. भाग्यवान फ्रांसीस शावेर आमचे पासून प्रार्थुया स्वर्गीच्या बापा उदेंतेच्या लोकांक जेजूची खबर दिवंक फ्रांसीस शावेराक तुवें धाडलोय आनी ताचे वरवीं देसा देशाच्या लोकांक पवित्र सभेन भितर घेतलोय. त्याच आमच्या सोडूनदाराची वळख आमच्या काळाच्या मनशांक दिवचे ताणेन सदां आमची काळजां लासून दी. हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. Donia por Corivia Devashi Morupka. Brasil, Xaviera
तुझी आत्मा दुपात्याच्या रागल्या तू देती जगोवा शहराच्या तुझी आत्मा दुपात्याच्या बेसाव गायला गवाराच्या सोदा सांभाळतो गोमा तुझ्या बेसाव गायला गवाराच्या सोदा सांभाळतो गोमा तुझ्या क्रिस्ताच्या गर्भाचा काय तू पुढं करू किरेस काय बोडफोड संसारी दिलोय सोडून क्रिस्ताच्या गर्भाचा